आज तुमचे इलेक्शन असले आणि तुमचो पॅनल जो आसा तो आज जो येयल्लो आसा आज कितें दिसता हांव काकोडे सल म्हाजनाक पयले बाबतींत धन्यवाद म्हणपाक सोदतां की आमचेर हो एक टर्म म्हणजे 3 वर्सां विश्वास दवरून बरी मनान आमी मुखार सरलेले ते मनाचेर विश्वास दवरून आमकां आयज निवडून हाडले. भले भायली खूब फोर्सीस येयले काकोड्यांक पूण काकोडे म्हणटा ते एक अशी रावले ना आमके कोणाले पोचोवन घेवचें ना आनी कोण सांगता ते आमी पोचोवचेंय ना. हे सामकी स्थिर हेजेर आयज काकोड रावले आसा. तीग जाणांक आमकां क्लियर मॅन्डेट दिलें आसा म्हणजे आमची पॅनलाक क्लियर मॅन्डेट दिलें आसा की तुमी 3 वर्सां हे देवा खातीर आनी हे आमच्या वाठारा खातीर तुमी काम करात. आमचो एकूच प्रयत्न उरतलो की तीक कोणाक करची ना आमी पूण बरी ते एक लोकांक विचारून आमची म्हाजनां कॉन्फिडन्सा घेवन जाणटेल्याचो आशिर्वाद घेवन आमी एक बरी म्हणटा ती ही आमची एक टर्म सिद्ध करून दाखयतले. मतां जी पडली ती म्हाजनाच्या सगळ्यांच्या एकमतान पडली आनी देवा आशिर्वादान पडली. हें हांव एक्सेप्ट करून घेतां आनीक म्हाजनाक तुमच्या बाबतींत एकूच सांगपाक सोदतां की सगळ्यांक एक काळजांतल्यान सामको धन्यवाद म्हणून एक म्हणून सांगपाक सोदतां. आनी खूब गोश्टी येयल्यो प्रचार जातालो प्रचाराचेर फाटली काडलें मुखारली काडलें अशें जातलें तशें जातलें सगळें काडलें पूण आमची जो काकोडे लोक आसा तो जागृत आसा बरी वायटाची म्हायती आसा आनीक हे म्हायती आसा म्हणूनच हो आयचो निर्णय हो फाव जालो आसा. कधी तुमच्या महाजनाने विश्वास दिला 3 वर्सां खातीर तुमचे सुचोवणी आसा तुमच्या हातीन दिल्ले आसा इन फ्युचर आतां 3 वर्सां भितर कशें कितें हें करतले तुमी देवस्थानाचें. आमी सदांच आमची इलेक्शन जालें इलेक्शनांतल्यान आमी भायर जाले आमगे डिफरन्सीस म्हणटा काबार. आमगे पयली इतिहास असोच आसा जेन्ना इलेक्शन जालें डिफरन्सीस म्हणटा काबार. कांय डिफरन्सीस आतां म्हागेले तुगेले आतां कितें म्हणटा देवळाचे एक देवळाचो विचार आमचो असो आसा की देवळां थोडी पेंडींग कामां आसात. ती पेंडींग कामां एक म्हळ्यार सुजा करून आमी ती खंय तरी तडेर रावपाचे आमगे प्रयत्न उरतलो. कितलींशे वर्सांची इतिहास आसलेले एकूच आमची म्हादेवा देवळां बेताळा देवूळ आसा. त्या देवळाक खंय तरी एक म्हत्व दिवपाचे आमी एक आमची सदांच प्रयत्न उरतलो आनी जी पेंडींग कामां आसात आमची ओल्ड कमिटी आमकां विश्वासान घेवनूच ही आमी कामां मुखार व्हरतले. मागीर फाटल्या दिसा आमी आयकताले की खंय तरी कुश्कालान पॅनल घातलो कुश्काला पॅनलार भोग जालो पूण आतां जो तुमी घातला तो पॅनल आसा ना सांगपाचें म्हळ्यार पळय आमगे मरे गांव हो अजून आमगे सिटी जाली ना काकोडे म्हणून आनी कशें आसता एक कोणी इलेक्शनार जेन्ना कंटेस्ट करपाक वयता तेन्ना प्रत्येक मनीस आपआपले विचार मांडटा जावं ते कंपोनंटा मदीं जावं त्या म्हाजना मदीं आनी ते आपले विचार लोक ठरयतले की हेंगे बाबा विचार बरे आसा की वायट आसा. आमी हितून खंयच्याच पद्दतीन राजकारण हाडलें नासलेलें. फाटलीं सुद्दां कोमुलदादी इलेक्शन जाल्लें राजकारण नासलें. ते आपल्याले जे कंटेस्ट करताले ते आपल्या पद्दतीन भोंवले आपल्या प्रचार केलो तशें ओपोजिशन भोंवले आनी तितून भितर खंयचेंय हें नासलेलें. पूण इलेक्शन जातकीर आतां हे थोडे राजकारणी येयला आनी आपूण तेजो से घेवपाक सोदता ही चुकीची गजाल. आमी मरे ग्रासरूट लेवलांतल्यान वयर चडलेले आसा आमकां खबर आसा कशें वागप. मतभेद मनशालो आसना मतभेद विचाराचो आसता. आतां जे मनीस आमची कमिटी रावले विचार वेगळे आसपाक शकता पूण दुस्मानकाय कांय ना. फाल्यां इलेक्शन जातलें वयतलें आमगे फाल्यां गांव सगळे एकमेका कडेन एकवट रावतलो. फाटल्या आतां कमिटीन ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा त्यो आतां फुडली कमिटीन फुडें व्हरपा जाय. विचार मातशे कितें वेगळे आसपाक शकता पूण दुस्मानकाय हितून भितर कांय ना. आनी हांव मागता की हे थोडे राजकारणाक की आमचो हेजो फायदो घेवपाक येनाकात. तुमी तुमच्या लेवलाचेर तुमी बरेपण करा आनी तुमी मत मागा पूण आमची गांवां भितर फुटाफुट्यो आनी तें राजकारण मातशें हाडनाका. महाजनान तुमचेर विश्वास दवरलो आसा महाजनाक कितें सांगपाक म्हाज्यान खऱ्यांनी कशें आसतालें भुरग्यांलो विचार आतां वयस्कर मनीस आसा तेंचे विचार वेगळे आहा भुरग्यांलो विचार वेगळो आहा तो सगळ्यांचो मिलाप करून आतां ही फुडली कमिटीन हें काम फुडें व्हरपा जाय. हांव खरो उपकारी आसा की आमच्या काकोडे लोकांचो म्हाज्यानाचो की तेणी हे ठामपणान रावले आनी कमिटी निवडून हाडली. त्याच बरोबर जी ओपोनंट आसलेले तेंचेय बी कशें आसा तेंकाय बी वोटींग जाली
आणि त्यांचे विचार आता आम्ही फुडली सुद्धा कमिटी जी आहा ती त्यांचे विचार आयकतले, फाटली कमिटीचे विचार आयकतले आणि काम फुडें व्हरतले.